क्रिकेट स्टेडियम करपाक जशें इंटरनॅशनल लेवलाचेर क्रिकेट स्टेडियम करपाक तेज्या खातीर प्रेस कॉन्फरन्स आज आपयलेली आसा, कारण ताका डिले जालो आजून पासून तें काम चालू जालें। आजच्या प्रेस कॉन्फरन्साक उपस्थित आसलेले म्हजे मित्र बाब पटेकर, माजी जिल्हा मेंबर, माजी सरपंच, प्रेसवाले आजची मेन म्हणटा तें दारगळ ही जागा म्हाका दिसता चड करून पटेकर हें आसतलो सरपंच, पटेकर सरपंच आसतना आमी एक्वायर केली। ही जागा जी आसलेली दारगळची ही नॅशनल गेमी खातीर आसलेली, नॅशनल गेमी खातीर रेजिडेन्स करपाक आनी फूल नगरी करपाक, स्पोर्ट्स नगरी करपाक ती जागा एक्वायर केली आनी तेजे खातीर आमकां नॅशनल गेम्स मेळ्ळ्यो। मागीर मनोहर पर्रीकर चीफ मिनिस्टर जालो आनी ताणें आख्खे गोंयभर ही नॅशनल गेम येयल्यो आनी ही जागा तशीच उरली, पण एक्वायर आमी केली सरपंच आसतना एक्वायर आमी केली आनी तेजे खातीर आमचे कडेन 9 लाख स्क्वेअर मिटर जागा दारगळची आमचे कडेन आसली आनी ही जागा जी आहा तेजे भितर सहकार करपी आमचे VM प्रभू देसाय जे तेजे भाटकार तेंचे जे जाग्याचेर जे आसलेले ती जागा एक्वायर करतना खुबसो प्रॉब्लेम जालो। म्हाजेर बकरे बिकरे सुद्दां सोडले तेन्ना म्हाका डिफीट सुद्दां जालो, पण जागा आमच्या हातान मेळ्ळी कारण आमकां नॅशनल गेमी जाय आसलेल्यो। मागीर नॅशनल गेमी सगळ्यो गोंयभर जावपाक लागल्यो, सगळे स्टेडियम पळय जसो आमचो सावळवाडो ग्रावंड जाला हांगा स्टेडियम तेजे भितर नॅशनल गेमी भितरलोच तो एक भाग, तशेंच अख्खे गोंया भितर जंय जंय आमचे स्टेडियम आसले ते अपग्रेड जाले, नॅशनल लेवलाचे सगळे स्टेडियम जाले आनी ही जागा तशी उरली। ही जागा उरल्या उपरांत तेजेर एक आयुष हॉस्पिटल आयलें, कमीत कमी एक लाखा वयर ती जागा थंय तांकां मेळ्ळी। तसोच रवींद्र भवना खातीर आमी 35,000 स्क्वेअर मिटर जागा तांकां एक्वायर केली आनी हो क्रिकेट स्टेडियम जो नॅशनल लेवल, कारण नॅशनल इंटरनॅशनल लेवलाचे जे प्रोजेक्ट हांगासर येतात आमचे दारगळ हांगा प्रगती केदी व्हडली आहा ती पळयात तुमी, जो इंटरनॅशनल लेवलाचो एअरपोर्ट आयलो आनी दुसरो म्हणटो स्टेडियम क्रिकेट स्टेडियम जे सगळ्यांचे दोळे तेजेर पडून आसात आनी तो स्टेडियम करपा खातीर क्रिकेट स्टेडियम करपा खातीर सगळ्या पंचायतीन ठराव घेतले आनी तो जावपा जाय आनी GCA जो तेन्ना चीफ मिनिस्टर आमचो मनोहर पर्रीकर आनी मनोहर पर्रीकराचें स्वप्न आसलेलें की क्रिकेट स्टेडियम हो दारगळ येवचो म्हणून आनी आमचो तेंको आसलोलो, आमच्या पंचायतीचो फूल तेंको आसलोलो आनी तेजे खातीर तेंचे संबंद आमचे संबंद बरे आसलेले। क्रिकेट जो एसोसिएशन आहा ते क्रिकेट गोवा एसोसिएशन आहा आनी त्या संबंदाचेर आमी ही जागा तांकां 2 लाख स्क्वेअर मिटर ऑलरेडी दिवपाची केली, कॅबिनेटान पास केलें, तांकां हँडओव्हर केलो आनी पंचायतींतल्यान सगळे प्रोसिजर पास केले। तेन्ना सरपंच म्हाका दिसता अर्जुन जो आतांचो ताणें सगळे फॉर्मेलिटी सगळे करून तांकां दिले ताब्यान, तेंच्या आमचे कंस्ट्रक्शन लायसन बिसन सगळें फावंडेशन घालपाचें आहा तेन्ना म्हणटे हांव हांगासर ना आमदार म्हणून आनी ते तशेंच उरले आनी तेंच्यांनी तेंचोय कमिटी म्हाका दिसता सगळी चेंज जाली, कोणाची JCAची आनी ते तशेंच पेंडींग उरली। मागीर हो स्टेडियम आहा तो खंय आनी खंय व्हरपा खातीर तशी चर्चा जावपाक लागली। सो आमकां हेजेर सारको विरोध आहा, आमकां दारगळच हो स्टेडियम जाल्लो जाय, आमची फूल दारगळ पंचायत आनी तशें दारगळ एरिया डेवलप जाली जाय, फुडें सरलेली जाय, तेंच्या आर्थीक दृश्ट्या वयर सरलेली जाय आनी पंचायती भितरल्यान जशें पटेकराक बी सांगता तशें पंचायती भितरल्यान दारगळ लोकांक पयलो एम्प्लॉयमेंट मेळटा आनी ह्या आदाराचेर आमी तांकां ही जागा दिल्ली, क्रिकेट स्टेडियम हाडपाक जागा आमी ते आनी तेंच्यांनी एग्रीड केलें, पंचायत लेवलाचेर एफिडेविटी दिली की एम्प्लॉयमेंट आमकां पयलो मेळटा। मागीर हेंचें कितें जालें तें कांय कळना आनी तेजे भितर आतां पळोवपाक गेल्यार तें खंय पावलां तें खबर ना। म्हणून आमचो डिमांड आहा की जशी आमी ह्या क्रिकेट एसोसिएशनाचेर विश्वास केलो आनी आमी कॅबिनेटान पास केलें अख्खे पंचायती लेवलाचेर आनी येदी व्हडली जागा 2 लाख स्क्वेअर मिटर आमी हांकां दिवपाची केली आनी दिली, पण अजून तेंचो आमचो क्रिकेटाचो स्टेडियम जायना, इंटरनॅशनल लेवलाचो क्रिकेट स्टेडियम आमकां
तो जायना. अजून कित्याक जायना का आमकां हेंच्यांनी फसयले ती जागा घेवन की ही जागा आनी कित्याक यूज करतले ते आमी हे तेजे भितर दिवपाची आमची तयारी ना. आमकां थंय क्रिकेट स्टेडियमच जाल्लो जावो आनी तो अर्जंट जाता तितलो बेगीन आनी तेंच्यांनी हे जीसीएन हे ठराव घेवचो आनी हेजे भितर आमकां कितें ते डिसिजन घेवचें. चीफ मिनिस्टराक अपील करता की तेणे हेजे भितर लक्ष घालचें जाता तितलें आनी हो स्टेडियम आमकां धारगड वासियांक आनी आमचो क्रिकेट अख्ख्या गोंयांनी अख्खे नॅशनल आनी वर्ल्डा भितर पावपा जाय आमचें नांव धारगडचो स्टेडियम आनी तो स्टेडियम आमचो क्रिकेट स्टेडियम थंय जावपाक जाय. हे आमचो डिमांडा खातीर आमी आज प्रेस कॉन्फरन्स घेतल्या. नाजाल्यार आमी हेच्या बद्दल आवाज उडयतले तेंचेर जाता तितलो प्रेशर हाडपाचो प्रयत्न करतले आनी हे इश्यू आमकां घेवपाक कित्याक पडलो कारण हांगा जो आमदार आहा आल्लेकर हेजे भितर लक्ष घालता आनी हे प्रोजेक्ट तशेंच उरला. आयुष हॉस्पिटल जालें म्हाज्या टायमार फावंडेशन घातलेलें. दुसरें रवींद्र भवन आजून कांय जावना. तेंच्यांनी कांय लोकांनी मांद्र्या भितर सिलेक्ट केल्ली जागा खंय तरी आमी म्हणटात थंय केली जाल्यार सुद्दां ते पेडणे तालुक्याचे सारके मिडल भाग आहा थंय सुद्दां जालो ना आमचें कांय प्रॉब्लेम ना पण जावपाक जाय. नाजाल्यार ही ऑलरेडी जागा आमी 35,000 स्क्वेअर मिटर तेंच्या हातान दिल्या आनी ही जागा आमी ऑलरेडी रवींद्र भवना खातीर आमी आर्ट्स एंड कल्चराक पोजिशन दिल्लें आहा. तांकां ही जागा भितर हें दिल्लें आसा सारकी तेंच्या ताब्यान आहा. केन्नाय तेंच्यार फावंडेशन घालपाक जाता तें दिल्लें आहा. पण हे रवींद्र भवन आनी हो क्रिकेट स्टेडियम हेंचें कसलेंच लक्ष ना. ह्या आमदाराचें एसएलबीन कसलोच आवाज ना. दुःख दिसता. आज धारगड वाले जे आहात आमचे धारगड आनी पेडणे तालुका हे ओपन मायंडेड आहा ओपन हार्टेड आहा. अरे येदी व्हडली जागा कोण दिवूं शकता. आतां एअरपोर्टाक जागा दिली आमच्या ह्या ग्राउंडा खातीर जागा दिली स्टेडियमा खातीर आमचेच लोकांनी दिला कारण हो धारगड मतदारसंघ नंबर 1 गोंयचो जावचो ह्या दृश्टिकोनान आमचो विचार आसलो आनी त्या दृश्टिकोनान आमी हो पावल मारलो. हांव सरकाराक रिक्वेस्ट करता की जाता तितलो बेगीन आमचो क्रिकेट स्टेडियम हांगा उबो जावचो आनी ताणें तेजे भितर लक्ष घालचें. नाजाल्यार तेंचें पोजिशन तर घेवचें नाजाल्यार तांकां स्ट्रेट सांगचें की जाता तितलो बेगीन तुमी घाला कारण तेंचें काम आसा फावंडेशन घालपाचें आनी काम स्टार्ट करपाचें आनी कितें समज आहा तेंचें उरलां जाल्यार तें पंचायत आमची म्हाका दिसता चड करून कॉपरेट करतलीच खंयची धारगडची तुमच्यान तांकां जाय जाल्यार विचारपा जाता क्वेश्चन करपा जाता तांकां जें आसा जाल्यार आनी तेंच्यांनी हेजेर फुडें फुडें पावल घालून सिर्फ तेंचो एकच डिमांड आसलो की एम्प्लॉयमेंट आमकां मेळचें म्हणून आनी तो आनी तेजे भितर तेंच्यांनी ऑलरेडी एफिडेविट घेतलेली अशें दिसता आमच्या ह्या बद्दल. आतां येदे व्हडलें जें आमी काम फुडें येयलें आज म्हाका सांग खंयचेय प्रोजेक्ट दिवपाक जाल्यार पयलीं कितें जाय पयलीं जाय ती जागा आनी ती जागा आमची धारगड मतदारसंघाच्या लोकांनी दिली. आमच्या जागा खुबशी दिल्यात धारगडच्या लोकांनी म्हणुया पेडणे तालुक्यांतल्या लोकांनी पण तांकां तसो न्याय मेळना. म्हणून तेज्या खातीर तेंच्यांनी एफिडेविट घेतलेलें आहा की एम्प्लॉयमेंट आमकां मेळपाक जाय. क्रिकेट स्टेडियम तुमी म्हणटात न्ही लिडर भायर सरल्यांनी की त्या जागेचेरच स्टेडियम जावपाक जाय म्हणून आमी घेतला त्या दिला त्या सरकारान तुमी आहात त्याच्या थ्रू आमचे चीफ मिनिस्टर केला की आता तुमी हो दियात नाजाल्यार आमकां जीसीएन फसयल्या भशेन जातलें आनी ती आमी ताकद दवरल्या करून घेवपाचें नाजाल्यार आमी रस्त्यार येतले सारकें. ज्या आमकां सद्या शेतकऱ्यां कडल्यान ही जमीन स्टेडियमा खातीर घेतली घेतानाय आमी लोकां कडल्यान खूब उलोवन घेतले. त्या वेळाचेर सुद्दां स्पोर्ट्साक आमचे जॉब मेळटले आनी कितें जातलें थंय काम मेळटलें ह्या खातीर मेळटलें. पूण सरकार आतां घेता जमीन आनी 15-15 वर्सां दवरता. तुमचे कडेन जायना जाल्यार शेतकऱ्यांक तरी रिटर्न दिया. तुमी जर ते गव्हर्मेंट जर सक्षम ना की स्टेडियम बांदता जीसीएम हें करपाक जाल्यार आमची जी शेतकऱ्यांची जमीन आहा ती तरी रिटर्न दिया. करून दी शेतां तांकां तुमी घेतल्यात पडींग दवरल्यात. आज कितलीशीच जमीन आमी आमच्या हेका गेले आज ज्या वेळाचेर तुमी जमीन घेतली ज्या वेळाचेर त्या भुरग्यांक जेंकां आश्वासन दिल्लें तुमकां जॉब मेळटले आज ते भुरगे तेंची ओवर एज जायत गेल्ली आसा. आतां फुडें पिढी येतली. तुमी आज सुरू केलें जाल्यार केन्ना करतले. खरेंच आमकां स्टेडियमाची गरज आसा. आमचे सावळवाड्याचो सुद्दां जो ल्हान स्टेडियम आसलो तो सुद्दां तुमी मदींच काडल्यात आनी भुरगे जेन्ना प्रॅक्टीस करतले फुडें भुरगे जेन्ना फुडें सरताले त्या वेळाचेर तुमी एअरपोर्टाचेर ते मिलिटरीचे हाडून दवरले आनी हो सुद्दां तुमी जो स्टेडियम जावपाक जो आसलो तो जावना. खरें म्हणल्यार आमदारान ताचेर बेगीन आसा प्रवीण आल्लेकर
हाचेरूय केन्ना विशय काडिना, कितें झगडटा असो दिसना, निदान आपल्या कार्यकर्त्यांक बरोबर घेवन तो विशय मांडटा अशें केन्ना दिसना, की फाटल्यान लोकांनी ते करून घेवपाक जाय. जर तेंच्यांनी करून घेतले जाल्यार आज सराक भागवतकाराक विशय काडपाची गरज नासली. की सरकारान आसूं, सरकाराच्या बरोबर आसूं, जेन्ना लोकांचो प्रश्न निर्माण जाता, जे सामान्य मनशांचो प्रश्न जाता, तेन्ना कोणी ना कोणी तरी आवाज करपाकूच जाय. आनी ते आयज एअरपोर्टाचेर सुद्दां जमीन दिली, आज थंय सुद्दां तो पार्शेकर आज खूब फावटी आमदार उलयता की बाबून काय केलं. जेन्ना एग्रीमेंट केला तेन्ना पार्शेकर सीएम आनी आल्लेकार आमदार आशिल्ले आमचे हेचे मतदारसंघाचे. खरो म्हणल्यार नांव तेंचें येवपाक जाय, पूण तेंचें नांव खंय येयना. लोकांची अपेक्षा कसा की जे कितें करपाक जाय ते बाबून करपाक जाय. बाबू कडल्यान बाबू तेन्ना मनोहर पर्रीकर तुम्ही पळयतात GNH. रास्ता पावस मरे जॉन बाब टायर झाल्या मरे, ब्रेक आनी केस लागतले. मुझे भाशे हड्डे जाले इथे. हॉडी चेंज कर मरे. कितें टायर चेंज कर मरे. खंय चेंज केल्या बरें? हेच योकोहामा टायर एक्सप्रेस. ओय, योकोहामा टायर एक्सप्रेस. सगळे टायर सोल्यूशन एका जाग्यात. नवे टायर्स विथ 5 years अनकंडिशनल वॉरंटी. वाह मॅगविल्स. वाह. टायर चेंज, टायर सर्विस, वाह. नायट्रोजन गॅस, बिल अलाइनमेंट एंड बॅलन्सिंग, अरे वाह. पेपरलेस बिलिंग आनी जायते. हे सगळे बेस्ट प्राइस आनी एक्सप्रेस सर्विसा. गाडी सारखी बटर आणि सर्विस सारखी फास्ट मरे. फास्ट नो, एक्सप्रेस. योकोहामा टायर एक्सप्रेस, ऑपोजिट सनशाइन हॉस्पिटल, आलेम हायवे, मारगांव. आनी मग दोतोरागे वच मरे. पळय